सगळ्यांनी एकठांय येवप तितलेंच म्हत्वाचें आसा अशें म्हाका तरी दिसता। आनी शेवटाक जालो दिसता म्हाजो टायम, आनी शेवटाक हांव वता वता आसना, हांव मुखार डिमांड आसा त्या वेळाचेर हांव उलयतलोच, पूण शेवटाक हांव वता वता इतलेंच म्हणटलो, आमी सगळेच जावं थंय विरोधक आसूं समर्थक आसूं, हांव इतलेंच म्हणटलो की काल म्हजो इश्ट विजय बाबान चिप्सांचे पाकीट घेवन तो हांगसर आयिल्लो आशिल्लो आनी त्या चिप्साच्या पाकिटांत हवा आसा म्हणून ताणें बरो व्हडलो बोवाळ केलो। पण हांव म्हणटलो हें बजेट जें आसा पळय न्ही ते गऱ्यांच्या पाकिटां भशेन जावपाक जाय। तूंय शेतकार सभापती महाशय, गऱ्याच्या पाकिटान हवा जायना, कारण गरे जर काडटलो ती चिप्स जर आमकां जर करतलो जाल्यार म्हाका दिसता शेतकार हो तितलोच महत्वाचे आसा, तो पाडेली तितलोच महत्वाचे आसा, एक गृहिणी तितलीच महत्वाची आसा, उद्योग हो सेक्टर जो आसा हो तितलोच महत्वाचे आसा। आमी आशा बाळगितात की हे बजेट जे आज अर्थसंकल्प ह्या सभागृहाचेर जो मांडिल्लो आसा त्या पणसुलाच्या गऱ्याचे चिप्सा भशेन जावचें, गडेगच्च जावचें, आनी ते वारें जे आसा ते विजयबाब सरदेसायान किंवा ते आमगेर इश्टान ते दाखयलें अशें ते वारें करून आमी खरखर आमचें बजेट जाल्लें आनी अशें दाखोवपाची कापस्ताद आनी हिम्मत म्हज्या सरकार दवरतलो अशी अपेक्षा म्हणून गोंयचे मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता आनी तुवें म्हाका वेळ दिल्ले बद्दल हांव खूब आभार व्यक्त करतां। जय हिंद, जय गोंय। तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर।